Hey guys, good morning. Welcome back to my new vlog, guys. आयज आतां हांव तेंचो रेडी जाला ऑफिसां वचपाक आतां सकाळीचे मुगे आतां ते पयली बस आहलो त्यो आतां नाय आतां हांव जाणा हांव कितको वयता तें पूण आतां हांव वयता न्हेसोलां मुगे सगळें प्रेयर बी जालें टिफीन बी कोन्न जालें आनी आयज वेदर दाखयता रातभर पावस पडटालो गायज इतलो हरसान पावस पडटालो न्ही आनी आतां हेंचो स्टार्ट जालो परतून मातशें थांबवला पूण आतां परतून पडों लागलो ओके सो आयचे वेदरचे सगळें क्लाउडी आहा न्हू कितलो पावस पडत आहा पूण कांय उणें जायना उदक भरली सगळी डॅम भरली पुना ओके आनी डॅम रिलीजूय केली सो हे भाशेन आतां हांव रेडी जालो आतां वयता हांव सकला हां बस सोदूंक खंयची बस मेळटा खंयच्यान मेळटा ती चोया ओके तो गायज स्टे ट्यून हांव मागीर तुमकां दाखयता हां सो गायज हेंचें आतां पावन न्ही अर्दी वर जालें ऑफिसा 8 पावलो हांव मुगे 8:30 पंचिंग पूण आतां 8:30 जावपा येयली पूण तो ऑफिस बॉय आजून येयलो ना आनी आमी केदोनसान रावता हिंगा आनी आमगे ऑफिसांनी अशें आहा लॉ फॉर्म आहा पूण जस्टीस ना रॉंग कोत्ताक न्ही सगळीं सपोर्ट कोत्ता आनी रायट कोत्ताक न्ही कोण सपोर्ट करना आतां हें सांगिल्लें जाल्यार न्ही म्हाका म्हणटा न्ही तूं यू शट अप यू गेट आवट अशें करून उलयताय कळ्ळें न्हू हिंग न्ही पुना न्हू आमकां कांय रिस्पेक्टू दिना हे लोक आतां तो आतां लेट येयलो जाल्यार देखून ताका सगळीं अप्रिशिएट करतलीं आनी सदां लेट येता आनी हांव सदां टायमार येता आनी अशें करून हांव हिंगा वॉकिंग कोत्ता आनी ती क्लीन कोत्ता तेन्नाय वॉकिंग कोत्ता आतां 8:30 जाली ना फोन केलो ना कांय ना आतां हांव येवन बरो गोत जालो अर्दी वर जाली अशें जाल्यार हांव तेजे पयलीं येता तेगे टायमींग आहा 8 वाजता ऑफिस करपाचें सगळें डस्टींग करपाचें आनी ती मावशी येता ती क्लिनींग कोत्ता हें सगळें कोण आनी आतां चोय कितू गोत जालो तरी पूण मुगे बस ना म्हाका आतां डायरेक्ट बस चेंजीस करीत येवन देखून हांव पावलें पूण तेच पत्ता ना येतोन पावस आहलो आतां मातशें पावस थांबवला चोय वेदरचे पावस थांबवला आहा ओके आतां कितें सांगपाचें पळया चोय ह्या भाशेन आहा न्ही आतां हें सारकें तुमी सांगाय म्हाका ह्या भाशेन आतां सदां अशें करून कोण तेका सांगून हें करून न्ही तें म्हाका झगडलां आनी आतां म्हाका सांगता वय तूं सांगपाक गरज ना अरे हांव एक दीस लेट जालें एकूच दीस बसी लागून ट्राफीक आहलोलें म्हाका कितू उलयलो तेणी आनी आतां एक वर येयन वॉटर हॉस्टेलींग काम करता एक वर पयलीं येयन रावता ऑफिसा भायर येयन कितू पयस आनी तेंय जालें सगळ्यांनी पयस आनी हांव बसीन येता सगळें आपआपल्या गाडयेन येताय तरी पसून ती टायमार पावनाय आनी हांव बसीन येयन देखून चोय सगलें हे भाशेन तेंचें ऑफिस बंद तेंचें तें उदक देखून आनी त्या मनशान उदक गायन उदक बिस्लरी बाटली बी दवरून गेलो तो मनीस ऑफिस बंद आहा म्हण आनी ती मावशी बाडी झाडू बिडू मारूं येता सफाई करूं येता ती बाडी ते दुसरे कडेन कामां वचूं जाय पूण येयना म्हूण ती चोय भायर बी चोयता बाडी रस्तो ना फोन कोणा गेलो फोन ना कांय ना आपणा जाय तशें कोत्ताय सगळीं अशें करून आनी मागीर आमी कितें सांगिल्लें जाल्यार मागीर आमकां शेटअप गेट आवट म्हणटा आतां मुगेलोय टायम जायन गेलो ना पंचींग जायना जाल्यार मागीर म्हाकाय एबसेंट घातली 8:30 पंच करना जाल्यार न्ही लेट जालो म्हूण ती म्हाकाय पंच आतां म्हाका लागून लेट जालो ना लेट तो येयलो ना तो चेडो म्हणून लेट जालो कळ्ळें न्हू चोय हे भाशेन कितें सांगपाचें इनजस्टीस सगळ्या वयतींग आहा हें पॉलिटिक्स न्ही तेंगे चमचागिरी केली न्ही तेंकां जाय त्या भाशेन ते सांगताय त्या भाशेन केलें न्ही जाल्यार मागीर तूं बरें आनी होरें आनी खोटी आहा कितें उलोवपाक गेलें न्ही मागीर तूं वायट ह्या भाशेन चोय आया क्या मावशी आया नहीं आया फोन भी नहीं कुछ भी नहीं मैं क्यों लगाऊं फोन नहीं मैं क्यों लगाऊंगी ना उसका काम हे गाइज गुड इवनिंग वेलकम बैक गाइज आतां कामासान येयला जस्ट पावलो ऑफिसांसान देर जोन्याल कोत्ता आयज आतां सांजे वखदां पावस ना सकाळीं बरो पावस आहलोलो आतां 7 जाली 7 जायन गेली हय आतां हांव पावलां आतां हांव चोयता कितें रांदपा तें पयलीं आतां वचोन न्हांवता आनी मागीर तुमकां मेळटा ओके मातशें रावाय
सो गायज आतां आयज न्हू हांव भाकरी खायना, आयज हांव न्हू शीत जेयता कित्याक हांवें काल न्ही सुक्या सुंगटांक कोडी केलोली ती थोडीशी आहा आनी म्हाका खूब लायक आनी दुसऱ्या दिसा आनी बरी लागता न्हू. अशें हांव नॉर्मली आयचें जेवण आयज थोडेशें रांदीत आनी तेन्नाचें तेन्ना काबार कोत्ता, पूण कालची कोडी बरी लागता सुंगटांची नुस्त्याची आहली आनी ती गोंयची उगडास येता. तो कालची कोडी थोडीशी आहा, थोडी हांवें सँड्रा आंटी दिलो व्हरोन वयर आनी थोडी उरली, तो ताका लागून आयज हांवें शीत केलां. आतां कळ्ळें न्हू, आयज हांव शीत आनी ते काल आनी आयज सकाळीं हांवें भेंड्या भाजी केलोली दोब्या व्हरपा. हांवें गेलें ते सुमना तुमकां दाखयलो म्हूण येवपाट सेम रेसिपी दाखोवं ना. आयज न्ही हांव गायज कांय ना दाखोवपा सारकें ना, आयज खंय गेल्लें ना हांव. आनी आतां हांव कितकोच जाणा तुमकां हांव आयज आमगे राती व्यू दाखयतां. ओके, आमगे सोसायटी भायर व्यू दाखयचें काळोख जातरी केन्ना दिसत तें. हां चोया आतां हांव बॅल्कनी येयलां. ओके, हो रातचो व्यू आहा आमगे हिंगा सोसायटींतलो. चोय सकला गार्डन दाखयता, चोय दिसती पडटा. चोय भुरगीं खेळटाय गार्डना. स्विमींग पूल आतां शी आनी पावस जोटणी आनी वारें मारता, तो स्विमींग पुलांक कोण ना आनी थोडी थोडी भुरगीं खेळटाय. चोय कोण लोक थोडो लोक जीम कोत्ताय चोय क्लब हावसान जीम कोत्ताय सगळ्यां चोय. आनी हें चोय मुगे पार्कींग हांवें काल तुमकां सांगलोलें न्हू कोण मुगे नेम प्लेट हें केल म्हणून. ती नेम प्लेट हांव लायन येयलोलें तरी पूण कोणी काण वयली. कळ्ळें न्हू, हांवें कंप्लेन दिली आतां. चोय ह्या भाशेन आमगे आतां हे रातच्यो व्यू चोय सोसायटीचे. आं ते सामक्रा दिसत ते ही बिल्डींग आहा आनी मुखार चोय थिंग प्ले ग्रावंड आहा. ओके, थिंग रातभर भुरगीं खेळटाय, थिंग टोर्नामेंट चलताय. केन्ना केन्ना डिस्टर्बूय जाता तेंगे आवाज येयी. सो ह्या भाशेन न्ही राती हेंचो ह्या भाशेन आमगे राती सोसायटी हे भाशेन चोयलें. ओके, चोय एकदम सायलेंट आसता न्ही, बरें जाता कामा सायड म्हणटकीर एकदम पीस ऑफ मायंड अशें. सो ह्या भाशेन रातचें देर बंद केलें हांव उठतो भायर. चोय ह्या भाशेन वारी खूब न्हू, वारें देर बँग जाता. चोय गायज चोय मुगे रातची झाड चोय कितें दिसताय ती राती टायमार. चोय ह्या भाशेन. ओके गायज, सो आयज कांय ना सुबेज म्हणल्यार चोय आयज बेश्टें हिंगा दाखोवया तुमकां रातचे वखदाचें, कित्याक अशें टायमू मेळना न्ही राती दाखोवपाक ह्या भाशेन. ओके, आतां हांव भितर वयतां कित्याक वारी खूब येता आनी आतां हांव जेवपा वयतां. आनी गायज हांवें धाकटू इल्लेशें विडियो केला हांवें. ओके, तुमकां केशें लागल तें सांगाय. बरें लागत जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय. हांवें कांय दाखयलें ना, सकाळीं सकाळीं वयता तें दाखयलोलें ऑफिसाक पावोन न्हू. पावतरी आयज तो ऑफिस बॉय लेट येयलो. खूब लेट येयलो, 1 वर लेट येयलो तो. तेगे 9 टायम तो ना, सॉरी 8 टायम तो 9 येयलो. हांव जाल्यार बेगीन पावता कित्याक हांव बेगीन भायर सरता बसीन वयता म्हणटकच न्हू. तेश करून कळ्ळें न्हू. आयज आतां शीत जालें आनी कोडी आहा आनी सकाळीं भाजी केलो ती आहा भेंड्याची. तो आतां हांव जेयतां आनी तुमकां मेळटा मागीर दुसरी पावटी. आनी जेन मातशें हें कोत्ता कितें खाल्यां भाजी बी कातरलो आहा, पूण दुसरें कितें आहा तें तयारी करून दवरता. सकाळचो रांदूंक जाय न्ही गायज, म्हण हांव रातची सगळी रेडी दवरतां. भाजी तो हांवें संडेचें धुवन कातून कंटेनरान घालून दवरलां. तुमचो चोयलां एक भाशेन एक भाजी करून दवरलो आहा ती. हाल तेंडल्यां भाजी करतलें, आयज भेंड्यां भाजी केल्या. तशें करून डेयली न्ही एक भाजी करता हांव म्हाका टिफिना व्हरपाक. तें आनी कांय सुबेज कांय ना. आनी सकाळीं हांव प्रेयर करता, मुगे फूल प्रेयर जाता 1 वर. तो सांजची येयन आनी कांय ना, हालीं न्हिदोन गेलें नायट प्रेयर करता आनी हांव न्हिदोतां. तो आतां हांव राती शीत जेयना. एक्चुली मंडे टू फ्रायडे शीत जेयना गायज, पूण आयज ती सुंगटां कोडयेन न्ही मातशें मन अशें जालें सुंगटां कोडी आहा म्हूण चल शीत करया म्हणलें. नाल्यार एक भाकरी करता आनी खाता हांव भाजी बारबो. चल ह्या तुमकां मेळटा हांव दुसरी पावटी दुसरी ब्लॉगान. तर तुमकां केशें लागताय मुगे ब्लॉग कमेंट करया गायज. तुमकां कमेंट कोना, कमेंटा सांगाय. हांव जाणा इतू स्पेशल कांय ना, सिंपल मुगे लायफ न्ही, एकलें आहा म्हणटरी आनी तेंच दाखयता चोय हे भाशेन. आनी कितें आतां मंडे टू फ्रायडे टीव्ही चोयना हांव. चोय कवर केलो आहा टीव्ही, कित्याक टायमू ना. आतां मातशें गोत जेयतलें आनी मागीर थोडें वॉक करतलें किचन. 2 पाट किचन साफ करूंक पडटा म्हाका सकाळीं आनी सांजचें, कित्याक किचन क्लिनू आहा
पूण कितें ना कितें मातशें पडटा न्हू क्लीन करीत रावंक जाय नाल्यार कॉक्रोच बी जाताय म्हूण आय एम व्हेरी पर्टिक्युलर क्लेनलीनेस जाय आनी हांव पर्टिक्युलर आहा जी वस्त ज्या जाग्यार आहा ती वस्त त्या जाग्यार पडों जाय ओके तो ह्या भाशेन गायज आनी कांय ना ओके आनी मागीर मेळट तुमकां दुसरे ब्लॉगा केश लागल ते कमेंट कोनाय गायज सब्सक्रायबूय कोराय लायक शेअर कमेंट आनी सब्सक्रायब गायज प्लीज लायक शेअर कमेंट आनी सब्सक्रायब कोराय शेअर कोराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कोण वळखी आहा तांकांय सब्सक्रायब करपा लाय आनी तुमी सब्सक्रायब कोराय आनी तो बेल आयकन दाबयाय मागीर तुमकां नोटिफिकेशन न्यू व्हिडिओचे येता ती मेळटली आनी बेल आयकन दाबयाय आनी मागीर ते लायक बटन आहा ताकाय प्रेस कोराय हां आनी कमेंट कोराय okay stay safe guys and stay healthy and eat healthy okay and take care of yourself and your family okay guys bye guys thanks for watching stay safe stay healthy guys bye guys